जनो कोंकणी आराधनाक तुमकां समेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी स्वागत करता. मोगाच्या नांव आमी समेस्त मेळून आमच्या सरस्वर देवाक आमी आज आमी ताका स्तुती करया, ताका आराधना करया. देवान आमकां एक दीस दिला, हप्त्यांत एक दीस दिला, ताका सत्यांत आनी आत्म्यांत आराधना करचें म्हणून. आज आमी तुमी आनी आमी मेळून ताका सत्यांत आनी आत्म्यांत आमी आराधना करया. आज आमी ह्या संवसारांत आमचे कडेन कूड आसा, कुडींत आमी ताका सत्यांत आनी आत्म्यांत आराधना करतना एक दीस ताचे मुखामळ पडून आमी आराधना करतले. देवाचे उतार स्पश्ट म्हणटा. ह्या बसत मोगाच्या मागणें करया घडयेर देव बरो जावन आसा. ओ मोगाळ बापा, सर्ग आनी संवसार रचल्या देव बापा, तुका आमी काळजांतान अर्घ दिता आनी उकडा दिता. ह्या घडयेर सम्या तुजी भुरगीं तुजे हट्टू सम्या जॉयन जाल्यांत. संवसाराच्या खंयच्या जाग्यार आसूं पुरो, खंयच्या देशांत आसूं पुरो, सम्या ह्या घडयेर तुका आराधना करूंक ती आयती जाल्यांत. सम्या ताका सहाय कर म्हणचे लेगीत प्रार्थना मागता. तुजो पवित्र आत्मा देवे सम्या हरी एकल्याचेर देवे, कित्याक तुवें प्रॉमिस केलां सम्या म्हजो पवित्र आत्मा लास्ट कालार हांव सगळ्यांचेर देव येतालो म्हण तुवें सांगलां. हरी एकल्याचेर तुजो पवित्र आत्मा देवे म्हणचे लेगीत प्रार्थना विनंती कर मागता सम्या जेजू. आमकां समेस्त मेळून एकाच काळजांत एकाच मनांत एकाच आत्म्यांत सत्यांत आनी आत्म्यांत आराधना करूंक सहाय कर म्हणचे लेगीत प्रार्थना मागता. ऑलरेडी तुवें सर्गराज ओपान केल्ल्या खातीर अर्घ दिता. ऑलरेडी आमच्या मदें देवान आयलाय सम्या, त्या बद्दल तुका आमी काळजांतान अर्घ दिता. तुजे देवदूत सुद्दां रावल्ल्या खातीर अर्घ दिता सम्या जेजू. तुजो उजवाड आमी पळयचे सम्या, आनी उजवाडान चलोवंक आमकां सहाय कर म्हणचे लेगीत प्रार्थना मागता. सदांच तुका आमी स्तुती करतले जावन आसा, सदांच तुका आराधना करतले जावन आसा आमी सम्या. सहाय कर बापा, हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवच्या नवी आमेन. ह्या कडेन आमी आमच्या देवाक आमी अर्घ स्तुती पेटया. काळजांतान ताका अर्घ दिया आमी. देवाचो पवित्र आत्मा आमच्या संगत आसा, आमच्या मदेकात आसा. देवाचो पवित्र आत्मा आमच्या मदेकात आसा, आमकां सहाय करता देवाचो पवित्र आत्मा. ऑलरेडी देवाचें प्रेझन्स आमच्या मदेकात आसा. ताका आमी काळजांतान आराधना करया, स्तुती करया ताका. ओ ग्लोरी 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 हालेलुया ग्लोरी ग्लोरी. संतोषान उल्हासान ताका स्तुती करया, आराधना करया. हसून खेळून आराधना करया. Sarga
पल्वी सौम्या जनवा तो सोमी तोराय जेसु ख्रिस्त सोमी आणि राय तो सोमी तोराय जेसु ख्रिस्त सोमी आणि राय जेसु ख्रिस्त सोमी आणि राय जेसु ख्रिस्त सोमी आणि राय आमचं जेजू ख्रिस्त रायांसो राय जावन आसा सोम्यासो सोमी जावन आसा सोम्या देवाची उदार म्हणटा जेजूच्या नावांक सगळी दिंबी पडाची सगळे नावाची दिंबी ताच्या पायांक पडाची देवाची उदार सांगता त्यात देवाच्या देवाक रायांच्या रायाक आमी आराधन करुया तो बरो जावन आसा ताच्या भुरग्यांचे आराधन स्तुती तो स्वीकार करता सत्यांत आनी आत्म्यांत आराधन करतना तो आमचे आराधन मोगाच्यान स्वीकार करता त्या बसत एक पर्जा तयार करता तसा देवाची उदार म्हणटा तो एक पर्जा तयार करता आम्ही तयार आसा की ताका काळजांतावन आराधन करूं आम्ही तयार आसा की ताका काळजांतावन स्तुती करूं त्या बसत आमी आमचे हात बार आमी काळजांतावन ताका आराधन करूं काळजांतावन ताका स्तुती करूया आमी आनी तेले स्वरूप करा बसत आमी ताका स्तुती करूया आराधन करूया त्या आमकां जिवान दवर त्या संवसारांत ताणें दाखोवन आमकां पायांतळा आसां तुज्या Yes.
पवित्र अधिक पवित्र महिमेत योग्य तू एकलोच काय नाम योग्य तू अधिक योग्य तू देवाचे पवित्र एकलोच पवित्र अधिक पवित्र महिमेत योग्य तू एकलोच काय नाम योग्य तू अधिक योग्य तू देवाचे पवित्र एकलाच पवित्र अधिक पवित्र महिमेत योग्य तू एकलोच काय नाम योग्य तू अधिक योग्य देवाचे पवित्र एकलाच पवित्र अधिक पवित्र महिमेत योग्य तू एकलोच महिमेत योग्य तू एकलोच महिमेक तो एकलो मात्र योग्य जावन आसा तुमच्या आणि आमच्या आराधनाक तो एकलो मात्र योग्य जावन आसा ताका एकल्याक मात्र आमी आराधन करची सगळ्या आमच्या काळजांत सगळ्या आमच्या शक्तीन आमच्या बुद्धीन आत्म्यान ताका आराधन करचे स्तुती करी ताका ताच्या फाटल्यान मात्र आमी वचचे मोगाच्या भावानी भयणी ओ ग्लोरी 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 ओ ग्लोरी बाबा शारे बाबा आरारे बाबा
तुला भाष्याचो लोक ಒಟ್ಟು ಜೋಮಾಯ ಪಡೆಯಲು ಸಕಲ ಸರ್ವಕ लेख करून जायनातलो जोमाय पडेलो ताका आड पडून आराधन करते येतात हालेलुया म्हणल्या व्हडल्या शब्दात तुका हांवें अर्घ दिता बापा तुला दिता तुजे भुरगीं जावन समया इतले वेळ म्हणसर तुका आराधन करून तुका स्तुती करूंक आमकां अवकाश करून दिलो समय जिवन दवरलें समया तुका अर्घ दिता आमी केल्ल्या आराधनान समया आमी केल्ल्या स्तुतयेन तुका महिमा जाल्ल्या खातीर अर्घ दिता स्तुतयेक तूं एकलो योग्य जावन आसाय आराधनाक तूं एकलो योग्य जावन आसाय महिमेक तूं एकलो मात्र योग्य जावन आसाय हर एक मान हर एक महिमा तुका एकल्याक मात्र दिता तुका एकल्याक मात्र मान जावन आसा तुज्या एकल्याक मुखार मात्र आमी तकली बक्षिता समया आमेन. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. देवानाक व्हडलो एक बरो अवकाश आमकां करून दिलो ताका सत्यांत आनी आत्म्यांत आमी आराधन करचें म्हणून ह्या घडयेर आमी सत्यांत आनी आत्म्यांत ताका आराधन केलें आमचें आराधन ताणें स्विकार केलां मोगाचें न्हू ह्या घडयेर आमी देवाचें उतार आयकया देवाचें उतार जिवें उतार जावन आसा तें दोन दारेच्या तलवारी बरी तें उतार आयकेचें आमी आनी उत्तरार्ध आमी सोलाचें म्हणून ती देवा बापाची खुशी जावन आसा आमी जिवंत आसतना मात्र आमकां देवा स्तुती करूंक जाता आराधन करूंक जाता आमी कूड सोडल्या उपरांत आमकां एक दीस ताचे मुखामोग पळोवंक आसता मुखामोग पळोवन आमी आराधन करूंक आसता त्या बसत आमी कशें जियेचे त्या जाग्यार वचत जाल्यार सत्नाक जिये जाल्यार ताचे वटू आमी कितें करचें म्हणून पयलीं पुस्तकाचेर आमी समजून काडया आमी समजून काडूंक आसा त्या बसत ह्या घडयेर आमी मागणें करया मोगाळ बापा तुका मार्ग दिता तुजीं भुरगीं ह्या घडयेर तुवें उतार आयकूंक वतात समया देवाच्या पवित्र आत्म्या तूं सहाय कर तरी एकल्याचें मोती ओपन कर म्हूण तुवें लेगीत प्रार्थना मागता आत्मीक दोळे ओपन कर समया आयकूंचें उतार समया तें बियांच्या काळजांत पडटना सैतान सोर्न नाशें पवित्र आत्म्या तूं तुजी मर मार आनी 100 वांट्यांनी परत दिजे समया म्हाकाय तुजी सहाय जाजे म्हज्या तोंडा मारपाक तूं उलय आनी तें उतार म्हाका पाळूंक सहाय कर म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना मागता समया तूं बरो जावन आसाय बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समया जेवच्या नवी आमेन.
आज आम्ही देवाचे उतर ऐकून घ्या. देवाचे उतार सत जावन आसा. ते सत उतार आमी ऐकया. उतरांत जीव आसा. आमी कितले देवाचे उतर ऐकता गे तितले ऐकता गे तितले आमचे भितर तो जीव भरता. जुओंचो अध्याय 8 ओळ 50 आनी 1. जेजू अशें म्हणटा आमकां समेस्तांक सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हजें उतार पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. समयाचे उतार जेजूचे उतार कोण पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना म्हण देवाचे उतार सांगता. कशें आमी पाळचें देवाचें उतार, खंयचे रितीर आमी पाळचें देवाचें उतार आमी समजून काडूंक आसा. त्या बसत पयलें जेजूक आमी समजून काडचें पडटा. देवाचें उतार म्हणटा जुओंचो अध्याय 17:3 म्हणटा, ती अशें म्हणटा उतार म्हणटा, काल आमी सतमंचेंतनी ताका समजून काडूंक आसा. ताच्या वाटेन आमी चलोवंक आसा. समजून काडले तर आमकां पावना. तें सस्तिकी जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. देव बापान संवसार सोंसोय मोग केलो, आपल्या पुताक धन दिलो. पुताक आमकां दिला, गिफ्ट जावन दिला आमकां पुताक. कित्याक आमी एकल्यांनी नाश जावन नजो, ताका सतमानी जे ताका समजून काडण्याचें आमी आनी सस्तिकी जिवीत जण घेवचें म्हणून ती देव बापाची खुशी जावन आसा. देव बाप तेंत खुशी व्हरता. त्या बस तांकां म्हणटा उतार म्हणटा, हें सस्तिकी जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. आमी खाली पाती येयल्यार पावना, ताका वळखोंक जाय. तो कित्याक ह्या संवसाराक आयिल्लो, खंयच्या कारणा खातीर आयिल्लो, ताणें येवन कितें केलें म्हळें समजोवंक आसा. ताणें येवन आमकां देख दाखयल्या कशें आमी जियेचे. संवसारी रितीर आमी समजोवचें जाल्यार आमकां जेजूक समजोवन काडूंक जायना. संवसारी जाणवान समजोवचें जाल्यार साधना. आमकां समेस्तांक मोगाचें आत्मीक जाणवाय जायचे. ती आमी देवा कडेन मागाचे. केदोळ आमी आत्मीक जाणवाय मागतांगी तेदोळ तो ती जाणवाय आमकां दिता. पवित्र पुस्तक मोगाचें तुमी मस्त जाणां वाचतात, म्हाका संतोष. उतार आयकतात संतोष. जाल्यार तुमकां समजता की तें उतार समजचे जाल्यार देवाच्या पवित्र आत्म्याची तुमी मदत मागाचे. मदत मागल्यार मात्र तुमकां तो देवाचो पवित्र आत्मा सहाय करता. क्रिस्त ती आमी कोण जावन आसा म्हण तो समजता. कशें जियेचे तसो कसो पटला करीचे म्हणलें तो समजता. धर्मदूते तर 9व्या अध्यायांत ती पाऊल म्हणटा, पाऊल दमस्कांत वतना देवाच्या भुरग्यांक उपात्र दिवंक वतना, जिशू मारूंक वतना देव ताका प्रत्यक्ष जाता. केदोळ ताका देव प्रत्यक्ष जाता की तो गोड्या वयलो सकल पडटा. ताच्या दोळ्यांत दिश्ट वता. देवाचो तळो आयकता, सवला सवला कित्याक म्हाका दग दिताय तूं म्हणलो शब्द ताणें आयकलो. कंगाल जालो, सकल पडलो तो, व्हड नतलो जालो. दोळ्यांत दिश्ट केली ताची, कोण सोम्या तूं म्हणलो.
हांव नजरेत तो जेजू जावन आसा म्हणलो. आमी पळयता ती पावलाक हात धरून व्हरून वचून एका घरांत तो रावलो. अनुदाक ताणें आपडलें ना. देवान प्रवाद्याक धाडलें. अनन्या म्हणल्यार प्रवाद्याक धाडलें आनी वचून ताचेर हात धरलो जाल्यार दिश्ट येयली. आनी ताणें पाताक रडोवन जिनी बदललें. पयलें काम केलें ताणें. तो पश्चाताप जालो. हांवें पातकी म्हण तो वळखलो. म्हाका सोमी जेजू जाय. जेजू सोडल्यार दुसरो कोणांटी सुटका दिवंक साद ना. त्या बसत जेजून म्हजे खातीर कुर्सार उमकळून रोगत दिला आनी प्राण दिला म्हण तो समजलो. त्या बसत तो जिवंत उठला म्हण समजलो तो. आनी पयलें ताणें केल्लें काम पयस तान बुडोवन ताणें काण गेलें. आनी सोम्याच्या वाटेर तो चलोवंक ताणें सुरू केलें. ताकाच ताणें संपूर्ण समर्पण केलें. त्या बसत तो एक उतार काडया. तो रोमाघराच्या पोत्र अशें म्हणटा 3ऱ्या अध्यायांत. रोमाघराचे पोत्र 3ऱ्या अध्यायांत 20 आनी 3 ओळ तो अशें म्हणटा, कित्याक सक्कडी पताक आदारलें आनी देवाचे महिमेवंत वांटेली जावचे बाग होगडायल्लें तशेलें. सगळो संवसारांत जितलो लोक तुमी पळयतात न्ही, सगळ्यांनी पताक आदारलां. पताक आदारन देवाचे महिमेंत वांटेली जावचे बाग होगडायला. सगळ्यांनी होगडोन काण गेला. पाऊल हांगा बरें तेत आसा. तशें जाल्यार आमी कालें करूचें. आतां कितें करूचें आमी ते महिमा आमी जोडीचे जाल्यार कितें करचें. ताच्या महिमेंत आसाचें जाल्यार आमी कितें करचें. मोगाच्या भावा आनी भयणे ती मुखार उतार मागता. तरी पूर्ण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्त मारिपात मेळटा तें सोडवणे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण मनशाक लाभता. देवाचे नितीवंतपण मनशाक लाभता म्हणून पाऊल बरें येता. उदार देणें जावन सल्वेशन तें फ्री जावन आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणे सल्वेशन फ्री जावन आसा. 2000 वर्सां पयलीं येवन ताणें, आज आमी 2022 वर्सांनी आसा. 2000 वर्सां पयलीं ताणें येवन सगळ्या मनशा कुळाक सोडवून दिल्या ताणें. आनी ताणें ह्या संवसारांत जियोवन मोगाच्या भावांनी भयणे ताणें वाट दाखयली आमकां कशें जियेचें गे म्हण. आमी खंयच्या तेरात जियेचें त्या बसत ताचो आमी फाटलाव करचें पडटा. फाटलाव करचें जाल्यार ताचो स्वभाव आमचे ती आसाचे जाल्यार आमी मातेस अध्याय, मार्कस अध्याय, लुकास अध्याय, जुवोस अध्याय बराबर आमी वाचिचे. जेजू कसो जियेलो संवसारांत, कसो देव बापाक मेस्वेशे सारके तो जियेलो म्हणलें ती बरयलां. तोय तुमचे बरी आमचे बरी जालो. एक मनीस जावन देव जाल्यार तो मनीस जावन आसलो. ताकाय ताळमी येताली, ताकाय भूक लागताली. आमचे बरी दितालो, तोय न्हिदतालो, उठतालो. लेखीन देव बापाची ताणें खुशी पाडली. ताणें देव बापाची देख बापाक मेशवच जालें कितें करचें म्हणलें ताणें हांगा दाखोवन दिलें. ताणें संवसारांत जीवन दाखोवन दिलें. सैतानाक कशें आमी मुखार रावचें गे म्हणलें दाखोवन दिलें. सैतानाक कशें आमी सोलवेचें गे म्हणलें दाखोवन दिलें. ताळमी येताना कशें जैत वरचें म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. लोक नाका जाल्ले उलयतना ताचे विशयांत उलयतना आमी कशें तें सस्तिकायेन सोंसून व्हरचें म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें आमकां. जायतीं ताणें आजापां केलीं. तो म्हणटा ही आजापां केल्लो हांव न्ही, म्हजे ती बाप आसून ती आजापां जालीं. बाप म्हजे ती आसा, हांव बापा ती आसा. आमी दोगी एकच जावन आसा. तो म्हजे ती रावन ही कामां सगळीं जाता येतात. कुड्ड्यांक दिश्ट,
तोंट्यांक पाय सोलशे करतलो, मोने उलयतले, केप्पे आयकतले, कोडकार गुण जातले, पॅरलेस उठतले, मेल्ले जिवन जातले. तो म्हणटा हांव न्ही म्हजी ती बाप रावन बाप करता म्हणटा, ही बाप करता म्हण सांगता, बापाक दाखयत आसा, ताचे खालतेपण तो दाखयत येत आसा. ती आमी पळयता पत्रां, पावलाच्या पत्रांत तो क्रिस्ताक दाखयत येता. क्रिस्ताक त्याने मोद्यागात दवरला ताच्या जिवितांत. आनी जिवांचे हांव न्ही, हांव जियेना, हांव म्हणलो क्रुसार खिळयला, म्हजे ती क्रिस्त जियेता म्हणटा. तो एकल्याच्या जिवितांत क्रिस्त जियेता जाल्यार खंडिती ताका खंय वचून पावंक आसा, तो त्या जाग्याक व्हरून पावतलो. त्या बसत अनेक उतार आमी वाचया. एपेसगराच्या पत्रांत तो अशें म्हणटा येता, आमी कशें जियेचे, खंयच्या तरार आमी जियेचे. 4थ्या अध्यायांत एपेसगराचें पत्र 4था अध्याय एपेसगराचें पत्र अशें म्हणटा. तो ह्या रितीन उतार सांगता. एपेसगराचें पत्र 4थ्या अध्यायांत 25 ओळ. हा सोर ती म्हणटा आमी कशें काल विशय म्हणून सांगता आमकां. तो ह्या पदाचो सोर कापाटीपण तुमी पयस करा म्हणटा. कापाटीपणान तुमी जिये नाकात म्हणटा, पोटयान तुमी जिये नाका म्हणटा, पयस करा आनी एकामेका सत उलया म्हणटा. कापाटीपण पयस कर न्हू, एकामेका तुमी सत उलया म्हणटा. आज आमकां आमी परिचय करया. आमी सत उलयतांगी, ह्या पोटी उलयतांगी न्ही आमकां ती संवयत जावन गेल्या. त्या बसत जेजू म्हणटा तुमी परत्यान जल्माचे. देवान पावल 2 कोरिंथीयर 5 अध्यायान म्हणटा तुमी नवी सृष्टी जावन आसात. देवाचो स्वभाव तुमी नेसा म्हणटा. जेजूचो स्वभाव आमी नेसाचे. मुखार ती उतार अशें म्हणटा, कित्याक तुमी समेस्त एकच कुडीचे सांदे, कित्याक तुमी समेस्त जावन आसात, एक कुडीचे सांदे जावन आसात. क्रिस्ताचे तुमी सांदे जावन आसात. ती उतार म्हणटा परते म्हणटा तुमकां राग येवंसो आसा, रागार तुमकां पदकाक वडचे नाका. आज तुमकां परिचय करा. आमकां राग येता गी, खंडीत हर एका मनशाक राग येता. खंयच्या खातीर येता, त्या रागाक आमी कशें नियंत्रण काणगेचे, रागा वयर आमी कशें जैत वरचे. रागा वयर जैत वरचे जाल्यार क्रिस्त म्हजे ती या तुजे ती जियेचे. केद्दोळ म्हणसर आमी क्रिस्त तो मोग आमी संपूर्ण ती समजून काणगेना. तितले म्हणसर रागाचेर जैत करूंक जायना. तसो मोग आमी समजून काडूंक आसा. देवाचो मोग समजून बापाचो तो मोग आमी समजून काडूंक आसा. जेजू देवा बापाचो मोग ताणें समजून काडगेलो. देवा बापाचो मोग ताणें समजून काडलेले वरवीं तो जियेलो संवसारांत. आज आमी तो मोग समजून काडले गी. देव म्हळ्यार काले, देव म्हळ्यार मोग जावन आसा. तो मोग आमी समजून काडूंक आसा. तो मोग तुवें हांवें समजून काडिल्लो तर खंडीत आमी पटयान जियेन आमी राग येता न्ही आमकां नियंत्रण काडयता. तो ती म्हणटा परतें रागान तुमकां पदकांक वडचें नाका. तुमी सगळो दीस रागार जावचें न्ही म्हणटा. सगळो दीस रागार रावचें न्ही म्हणटा. तो ती परते ती म्हणटा सैतानाक तुमी इडे दिनाकात म्हणटा.
सैतानाक तुम्ही इडे दिनाकात म्हणटा पळया पौल बरयता तसा सैतानाक तुम्ही इडे दिनाकात सैतानाक इडे दिनाकात म्हणटा आम्ही सैतानाक इडे दितांगी मोगाच्या भावानी बणे वेळ लागी पावला आम्ही क्रिस्ताक समजून काढूंक आसा क्रिस्ताच्या वाट्यांत आमी चलोंक आसा मोगाच्या भावानी बणे ह्यो गोळे क्रिस्ताच्या वाटेर आमी चलना जाल्यार ह्या संवसारांत आसतना संवसाराच्या रितीर चल्ल्यार कुडीची वण्णी दोळ्यांची वण्णी चल्ल्यार आमी क्रिस्ताल्या जाग्याक वचून पावना आमी ती अनेक आमी उतार अशा तिसऱ्या अध्यायांत देवाचे उतर म्हणटा आमी एपेसकाराचे 5वे अध्याय 5व्या अध्यायांत अशें म्हणटा 3 तावन आमी वाचया 5व्या अध्यायांत 3 तावन आमी वाचया आमी निजा कितें देवाची भुरगीं जावंक आसा देवाच्या वाटेन आमकां चलोवंक आसा 3 म्हणटा देवाची भुरगीं म्हणटल्या तुमचे मोदें देवाच्या भुरग्यांक सांगता सोम्याक सोडोनदार म्हणून स्वीकार केल्ल्यांक सांगता उदकांत बुडोवन पयस्तान काणयल्ल्यांक सांगता वै बिचार कसलय नापसंत चाल वा अपस्वार्थ हाची सावळी पर्यंत आसा म्हणून आयकोंक मेळना जावन म्हणटा ओली कोली शाल तुमचे ती आयकोंक मेळोंक नजो म्हण सांगता देवाच्या भुरग्यांक उलयता वो पत्र देवाच्या भुरग्यांक बरयल्लें पावलान आमकां बरयल्लें पत्र ती म्हणटा परते वाचता कसली नापसंत चाल वा अपस्वार्थ हाची सवळी पर्यंत आसा म्हणून आयकोंक मेळना जावन म्हणटा हलकी उतरां आज आमच्या ती हलकी उतरां आतगे तोंडांत आमी जोक करतांगी मनशाक खुशी करूंक आमी जोक करतांगी उडास करा या जोक करतल्या मोद्याकात बसतांगी उडास करा जोक करतल्या मोद्याकात बसून आमी तो जोक आयकतांगी हलकी उतरां आयकतांगी उडास करा म्हणटा पळया सादीळ उलोवणें थोड्या अर्थांची तारीफ उलयतना कळोंकूच कळना खुशी जाता रंग जाता लेकिन तसो अर्थ तो दुसरो आसता तांच्या मोद्याकात तुमी आसात गी म्हणटा आमकां सांगता तो असलें सकड तुमकां सहा जाल्लें न्ही म्हणटा असलें सकड देवाच्या भुरग्यांक सहा जाल्लें न्ही काळोख संवसार आसा वय लेकिन काळोखांत तुमी उजवाड जावन जियेचें म्हणटा काळोखांत आज लोक काळोखांत आसा उजवाडाक कितें येना जिजुती काळोखाची कृत्यांत आतां आमी हांगा पयत पुस्तक वाचली सांगते ताचे त्या पासून तो उजवाडाक येना तातूंत तो खुशी पावता त्यात सांगते न्ही तो खुशी पावता सोम्या ती ताका खुशी पावंक नाका कित्याक तातूंत तो जियेता दुकराक केदलाय किरेंचीत जिवंक आशे दुकराक वैरण तूं धूप कितलोय बरो धुवन तूं बऱ्या जाग्यार तो परते तो वता किरेंचीत वता तशें जाल्यार आमी कितें करचें त्या दुकराचें काळीज काडन मनशाचें काळीज ताका दवरिचें आज तुका आनी म्हाका क्रिस्ताचें काळीज जाचे भितर ते जाल्यार मात्र जिवंक जाता परतें उतार म्हणटा हे सगळें सोडा अर्गां सुती करा म्हणटा हे सगळें सोडा सोम्या जेजूक न्ही अर्गां सुती करा म्हणटा ताका सुती करा ताका अर्गां करा अर्गां दिया म्हणटा वैबिचार वा पोद्देपणू आदारतल्यांक असल्या खोट्या आतुरायेंत लाभतल्यांक खोटी आतुराय एक थराची बंब्या पुजा जावन आसा खोटी आतुराय एक तराची बंब्या पुजा ती बंब्या पुजा जावन आसा हे सगळे लिस्ट तुमचे ती आसा की कोणा ती आसा की देवाच्या भुरग्या ती बंब्या पुजा जावन आसा म्हणटा क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राजांत वांटो मेळचो ना म्हणून तुमी जाणा जाया
तांकां क्रिस्ताच्या देवाच्या राजान तांकां वांठवना, ओल्यांक वांठवना म्हणटा. ओले केन्नाय क्रिस्ताच्या राजा भितर वचना म्हणून देवाचे उतर सांगता. हे लिस्ट आमी आतां वाचलें हांगा ओले कोणी देवाच्या राजा भितर वचनात. पळय हांव परतें वाचता तुमकां. तुमच्या मध्ये वैभिचार, कसले नापसंत चाल वा अपस्वार्थ हाची सवळी पर्यंत आसा म्हणून आयकूंक मेळोंक जाय मेळना जावन हलकी उतरां, सदीळ उलोवणें म्हळ्यार डबल मिनींग उलोवणें, थोड्या अर्थाची तारीफ करची, डबल मिनींगांत खुशी करूंक पळोवचें. असलें सक्कड तुमकां सहज जाल्लें न्ही म्हणटा. देवाच्या भुरग्यांक म्हणटा हे सगळें सोडून रावा, अर्घांस्तुती करा, देवाक अर्घांस्तुती करा. वैभिचार वा पोजदेपण आदारतल्यांक, वैभिचार या पोजदेपण आदारतल्यांक, तसल्यांक खोट्या आतुरायांक लपतल्यांक, खोटी आतुराय एक तराची बोंब्या पुजा, क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राजान वांटो मेळचो ना म्हणून तुमी जाणा जाया. तांकां केन्नाच क्रिस्ताच्या राजांत वसोंक जावचें ना, ओल्यांक वसोंक जावचें ना, ओले साल्यांक वसोंक जावचें ना म्हणून देवाचें उतर सांगता. आज आमी आमकां परिचय करया, आमचे कडेन अली सालां गी म्हणून आमी परिचय करया. जेजू कडेन बक्षणे मागया. जेजू म्हाका बक्षी, म्हजे कडेन अली चाल आसा, म्हाका तुज्या रक्तान दोन नितळ कर सम्या म्हणून मागया. हे घडयेर सम्याक मात्र साध्य आसा ह्या चालीतान सुटका दिवंक. ह्या संवसाराचे इल्लेशे सुखा खातीर आमी ओल्या एका खोट्या चालींत आमी जिवन सस्नाचें जिवीत आमी काणकोणचें नाका. सस्नाचें जिवीत म्हळ्यार रियल जिवीत जावन आसा तें. ह्या थोड्या कालाच्या सुखा खातीर आमी हे हाचेतून पाठ करया. पाठ करून सस्नाचें जिवीत च्या वाटेर आमी सरया, क्रिस्ताच्या वाटेर सरया, क्रिस्ताचो मोग आमी समजून काडया. क्रिस्तान आमचे बद्दल, जेजू क्रिस्तान आमचे बद्दल कितें केलां आमी उडास करया. बापान आमचे बद्दल केदो व्हडलो त्याग केला, किसो मोग केला बापान आमी समजून काडया. बापान आमकां अनाथ सोडूना, पवित्र आत्मा दिला आमकां. पवित्र आत्मा दिवन सम्याच्या मेटान आमी चलचें म्हणून देव बाप आशेत येता. त्या पासून ताच्या मेटान आमी चलया, ताच्या वाटेन मोगाच्यान आमी चलया. देवाचो पवित्र आत्मा तुमकां सहाय करता, आमकां सहाय करता. ओल्या सालितान आमी पयस जावया. ओल्या लोकांतान तुमी पयस रावा. तांचे वाटे तुमी इज्जोड जायनाकात. ताच्या बदलाक तुमी पवित्र आत्म्यान बरा, पवित्र आत्म्यान बरोवन तुमी चला म्हणून देवाचे उतर सांगता. आज काल्यां जायचे तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मा जायचे, पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी चलाचे म्हणून देवाचे उतर सांगता. परते आमी एक अनेक उतर वाचया दी 18 वळो अशें म्हणटा. सोरो पिवन बेबते जावचें सण सोडा म्हणटा. सोरो पिवन बेबते म्हणजे सण सोडा. आनी कडेन इब्रिकाराच्या पत्रांत बरयता सोरो पियेतले केदींच सरकाराचा वचनान म्हणून सांगता. आज सबार जाणांक सूख समजणे आसा, आमी सोड पियना, इल्लेशें पियेता म्हणटा. भलायकी बरोबर लेकीन पयत पुता म्हणटा सोरो पियलो, इल्लो पियोन, सोड पियोन, कोणी पियोन तो सरकाराचा भितर वचना म्हणून देवाचे उतर सांगता. म्हजे उतर न्ही, देवाचे उतर सांगता. हांगा म्हणटा सोरो पियोन बेबदे जावचें सण सोडा, नाजाल्यार तुमची सगळी जिवानंत पिड्डेर जायत म्हणटा. सगळी जिवान पिड्डेर जायत. हाच्या बदलाक पवित्र आत्मा बरा किर्तनांनी, गितांनी आनी भक्तीन गायनांनी सगळ्या काळजान सम्याक स्तुती करा. तुमकां लाभल्या सर उपकारा खातीर आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देव बापाक तुमी सदांच अर्घां दिया म्हणटा. देवा बापाक आमी अर्घां दिया. थोड्याच्या खुशये खातीर आमी देवाच्या उतराक विरोध वचें नाका. ह्या पयत सगळें बरयलां. आमी कशें जियेचे, कशें जियो नजो सगळें बरयलां पयस पुस्तकान. त्या पासून आमकां पयत पुस्तक दिलां संवसारान. कितले लोकांक पयत पुस्तक मेळोवना, संवसार सोडून गेल्यात. आमी कडे काळा जियेता, क्रिस्ताच्या येण्याच्या काळात जियेत येता. आमकां पयत पुस्तक हरिये कडेन
मेळटा हर एक भाशेनी आमकां पवित्र पुस्तक मेळ्ळा ती देवाची कृपा जावन आसा ह्या पवित्र पुस्तक भाशांतर करून कितल्या लोकांनी तांणी कितल्या लोकांनी ताचो प्राण दिला कितलो लोक मारतीर मेला ह्या पवित्र पुस्तका खातीर भाशांतर करतना मारतीर मारला तांकां त्या बसो पवित्र पुस्तक आमच्या भासांनी आमकां दिला तो घरान दवरूंक न्ही बगार काण आमकां वाचूंक तो उजवाड तो घरान दवरून ताका वाती पेटोवची न्ही तो उजवाड न्ही उजवाच्या भितर उजवाड आसा उजवाड तुजे भितर येतना तुका तुज्या भितर काळोख धांवता आनी तुका उजवाडान जिवन जाता जेजूचो पाटलाव करूंक जाता मोगाच्या भावा मोगाच्या भयणे तुका खंडीत अर्थ जाले म्हण समजता ह्या उत्तरादरी तुमकां देव आशिर्वाद करून आमेन भो मगाळ बापा भो दयाळ बापा तुका आमी काळजांतावन अर्गां दिता काळजांतावन होगळाप दिता तूं आमच्या लेगीत तुज्या अपुरबायाच्या उतरांनी उलयलोय सम्या तुका तुज्या मोग करतल्यांक तुवें कितें कितें तयार केलें दवरलाय म्हणून कशें आमी जियेचे कशी खंयचे चाल आल्या मनशावट आमी जिवन वचो आनी कशें आमी जियेचे क्रिस्ताती म्हणून तुवें उलयलोय तुजे उतार म्हणटा तुका सतमानलो तुजे उतार पाळटलो कितलींच मरून देखसो ना पंडिते सम्या तुजे उतार आयकून तुजे उतार वाचून समजून काडून तुजे उतरार म्हण चलोवंक तुजे भुरग्यांक सहाय करूं आमकां समेस्तान सहाय करूं तुजे उतार आमी पाळीचे सम्या जेजू पाळोवंक देवाच्या पवित्रत्म्या आमकां समेस्तांक सहाय करूं आमचे वांगडा कोण कोण जॉइन जाल्यात की तांकां समेस्तांक तूं सहाय कर म्हण तुजे की प्रार्थना विनंती करूं मागता तुजी सहाय मागता सम्या तांच्या बळांत तांच्या शक्तीन जायना सम्या तुजें बोळ जायचे तुजी सकत जायचे सम्या संवसारांत काळोख भरला काळोखांत थंय जियेत येतात उजवाड जावन जिवंक तांकां सहाय कर म्हण मागता सम्या खोट्या चाली जावन तांकां सुटका दी म्हण तुजे की प्रार्थना मागता सम्या जेजू तूं चलय म्हण मागता बाबा हे मागणें मागता तुजे पिता आमच्या सम्या जेवच्या नवी आमेन तुजी मोवाळ जिवा प्रसोर्ती तुजी मोवाळ जिवा प्रसोर्ती वंटांदून तुती तुझी मोवाळ जिवा प्रसोर्ती तुझ्या नावान हातोर उबारता तुझ्या नावान वंटांतून स्तुती वाकणटा भक्ती हातोर उबारता तुझ्या नावान तुझी मोवाळ जिवा प्रसोर्ती ताची मोळ तसो मोग ताची मोळ आमकां ताणें दिल्या वंटांतून स्तुती वाकणटा भक्ती तुझी मोवाळ जिवा प्रसोर्ती रुबारता तुझ्या नावान जेजूक मात्र आमी हात उबारचो ताका मात्र आमी हात उबारया तुझ्या नावान आमच्या वांटान येतना ताची स्तुती आराधना बाबा तुझ्या मोगा खातीर अर्ज दिता आमच्या कडेन उलयल्ल्या खातीर अर्ज दिता सम्या उतार सगळ्यांक सम्या म्हाकाय हें उतार आयकतल्या लोकांक हें उतार जावन आसा दोन दरेच्या तलवारी कडेन सम्या आमकां सारके वाटेर चलोवन सहाय करून मागता हर एकल्याक सम्या तुजें बोड तुजी सकत दी म्हण मागता सम्या पवित्रत्म्या समयस्तान सहाय कर म्हण तुजे प्रार्थना मागता बाबा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवच्या नवी आमेन आमी देवाचे आशिर्वाद जोडून घेया देव बाप आमचो मोग करता देव तूं तांकां काकूळ दाखयता देव पवित्रत्म्याक सहाय करता आसा देव बाप देव पूत देव पवित्रत्म आतां आनी सदां क्रिस्त अर्ध्या मळबार प्रत्यक्ष जातना तुमचो आत्म प्राण आनी कूड
सखत नसना दौरून आमेन.